आयज आमी तुमकां खबर आसतलें आयज होली. सो आमी आयज होली सेलिब्रेट करून आमचो सगळो इव्हेंट काबार जाल्लो. आनी इव्हेंट काबार जावन आमचे थोडे भुरगे घरा गेल्ले, थोडे भुरगे कॅनलाचेर न्हांवपाक गेल्ले. सो आयज कॅनलाचेर वयतना तेंकां कितें जालें, तेंकां आयज कॅनलाचेर तेंचो एटॅक जालो. आनी एटॅक इन द सेन्स आमचे भुरगे मायनर भुरग्यांचे थोडे ऑलमोस्ट 17 वर्सां भुरगीं बी आसतले, तेंचे एक 10 जाणांनी आयज एटॅक केलो. आनी ते एटॅक करपी भुरगे आतां कळोन येता की ते मडगांवचे आनी मोती दोंगरा वयले भुरगीं म्हूण. आनी एटॅक इन द सेन्स असो केलो तेंकां की तेंकां कॅनला वयले शेवटून भायर मारलो आनी एकल्याक बुडोवपाक ट्राय केलो आनी तेंकां कितें मारलो म्हूण अशें कळलां. सो मागीर तेमी आमकां कॅनला वयल्यान आमकां फोन केलो की अशें अशें जालां, आमचे एटॅक जाला. सो त्या टायमार आमी थंय गेले. आमी थंय वयता म्हणटा थंयच्यान धांवले आनी मागीर आमी तेंकां फॉलो करून आमी पावर हावसा कडेन पावलो. पावर हावसा कडेन आमी बायक सांगले. सो बाईन तेंकां थंय धरलो आनी थंय धरून आमी तेंकां पुलीस स्टेशनार दिले. जशें बाईन आतां सांगलें, आमकां जेन्ना कॉल येयलो की अमके भुरगे मोट्या दोंगरा वयले गाडयेचे जेन्ना तेंचो फोटो पावलो, एंटॉक, स्प्लेंडर आनी एक वेस्पा, हेंचे जेन्ना नंबर आमी रावले सगळ्यांक पुलिसांक कॉन्टेक्ट करून आमी सोदपाक भोंवताले तेंकां. पळय जाल्यार ते दिसतो 3 सीट एक एंटॉक घेवन आमकां ते कोण भुरगे मारून गेल्ले पळय ते गुडयेर कॅनलाचेर, ते आमकां हांगा पावर सर्कला कडेन मेळ्ळे आनी तांकां धरले आनी आमी तांकां विचारलें, जाप विचारली, तुमी बाबा कित्याक मारले? ना ते तुमी कोण व्हडले गुंडा काय म्हणपा लागले. आमी तुमी इतले ल्हान भुरग्याक तुमी आतां येदे व्हडले जाला काय म्हणल्यार तांकां मारपाक 17 वर्साच्या भुरग्यांक तुमी सोरी बिरी चॉपर मारून तेंचो एकट्यालो पांय बिरला, एकट्याक धुकलून बुचकळ्या भितर उदकान 5 मिनटां दवरलेलो एकट्याक. इतलो खतरनाक मार मारला हेंच्यांनी. आनी एकट्याक शेवटून कोणाचेर पांयाचेर कितें मारला. अशे 3 जाण इंजर्ड आहा, एक तर सारकोच चड इंजर्ड आहा. सो आमी तांकां धरले आनी मागीर तितल्यान मडगांव टावनांतल्यान पुलीस पावले. तांकां काडले आनी सद्या 3 जाण मेळ्ळेले आहा, बाकीचे सगळे फरार आहा. टोटल ते 10 जाण कितें आहले. सद्या एक बायक तेंची एंटो काडलेली हांगा थंय. बाकीचे आहा सद्या केप्यां पुलीस स्टेशनार आमी कंप्लेन हें केल्या. ती कंप्लेन रजिस्टर जावन एकटो सद्या एडमीट आहा. तेंचे मुखाल्ले अशें करून मुखाल्ली चौकशी आतां पुलीस इन्वेस्टिगेट करता. हेर कितें तें आतां तांकां सोदप चालू आहा, बाकीचे कोण आसा तांकां सोदप चालू आसा. ते मेळटकीर फुडले कितें ते प्रोसेस पुलीस आमचे करतले. सद्या परी नांवां मेळ्ळा तशें आमकां मोठे दोंगर चडशे मोठे दोंगरा वयले आहा खंय ते नांव एकट्याक धरला तो SK शबीर म्हणटा तो ऑलरेडी पुलिसांनी धरला. सलमान शेख म्हणून कोण एकटो आनी वयलो सलमान मुल्ला आनी दुसरो आहा तो मोहम्मद अब्बास शेख म्हणून. सगळे मोठे दोंगरा वयले, सगळे हिस्ट्री सिटर, 2-3 जाण हिस्ट्री सिटर आहा भितर आनी सगळे अल्कोहोलाचेर आसलेले. हांव मागता पुलिसां कडेन हेजी मातशी बरी इन्क्वायरी करून तांकां मातसो बेगीच्या बेगीन तांकां धरून हाडचो कडक आनी मातशी हेजें इन्वेस्टिगेशन बरें कडक जावनी. कित्याक ते भुरगे मातशे मायनर आसले, एग्जाम बी आसा आनी ते स्कुला वचपाचे, फाल्यां तांकां एग्जाम बी आसली. सो हेजेर मातशे ठाणपणान एक्शन घेवचें. थँक्यू.